सत्तरी दिवचले उटंगार बुडटी रस्ते उदकांत दुकानांनी बुडटी वाळवंटीची पातळी वाडली बाजारात उदक गोंयांत सिजनल पावस 156 इंच पार। महाराष्ट्राच्या विधानसभा वेंचणुकेक गोंयच्या बीजेपीच्या फुडाऱ्यांक प्रचाराची जबाबदारी प्रदेश अध्यक्ष तानावडे मंत्री राणे बाकीचे आमदार फुडारी महाराष्ट्रात। दामोदर मावजो अनिल सामंत मराठी कोंकणी वादा उपरांत पयलेच फावट हेडॉनात आमने सामने कितें दुखले ते मेकळेपणान मांडले वाद दोनूय भाशांक मारक एकमत। सांतिस्तेव गाडयेसयत उदकांत गेल्ल्या बाशुदेव भंडारीची बॉडी अजून मेळना ओल्ड गोवा पुलीस न्हंयचे देगेर कोस्टल पुलीस पणजे वटेन सोदतात फामील स्पॉटार। पणजे नुस्त्या मार्केटाच्या बिल्डिंगेचे इन्स्पेक्शन स्टेबिलिटी रिपोर्ट दिवपा विशीं डेडलायन थारावची जीईसीचो रिपोर्ट घेयात नुस्तेकारांक शिफ्ट करात हायकोर्टाची सीसीपीक ऑर्द। सोनसड्यार कोयराच्या डंपाचो इश्यू सुटना सिटीजन्स फॉर सोनसडोची पालिकेआड हायकोर्टात अवमान याचिका घालपाची तयारी पालिकेक शिटकावणी। म्हापशें पुलिशेन देवडी खुनाच्या केशीत म्हापसा कोर्टात दाखल केले 647 पानांचे आरोपपत्र अहमद देवडीचो 31 मेक जाल्लो खून 8 आरोपी आड आरोपपत्र। दयानंद सामाजीक सुरक्षा गृह आधार आनी मेडल जिखिल्ल्या खेळगड्यांक इनामाचो निधी विधानसभेत दिल्ल्या उतरा प्रमाण चवथी पयली दिवचो युरीची मागणी। IC 814 विमान अपहरणाच्या वेब सिरीजात विपर्यास माहिती वितरावणी मंत्रालयाची नेटफ्लिक्साक नोटीस नेटफ्लिक्सा कडच्यान मागली जाप। सावड्डे रेल्वे स्टेशनाचेर 52 वर्साच्या बाबूजान मुल्लाची कूड तो हावेरी कर्नाटकाचो वास्को पुलिसांनी अनैसर्गिक मरण म्हूण केली केस। गुन्यांवकारांची घरां मोडपाची पालिका कायद्यात तरतूद ना कांय राज्यांनी हे चल्ला सुप्रीम कोर्ट म्हणटा बेकायदेशीर बांदकामांक राखण ना रस्ते आडावंक मेकळीक ना। केंद्रीय मंत्रिमंडळान डिजिटल एग्री मिशन आनी सेमीकंडक्टराच्या मळार मुळाव्या सुविधा उदरगतीक 14,000 कोटी खर्चाच्या 7 प्रकल्पांक दाखयलो बावटो। ग्रामपंचायती पालिका आनी जिल्लो पंचायतींतल्या बायल लोकप्रतिनिधी खातीर राज्य बायलां आयोगाची खासा कार्यशाळा स्वयंपूर्ण प्रतिनिधीचे दिशेन पावल। अपहरण केल्ल्या 6 इस्रायली नागरिकांची हमासांनी केली हत्या इस्रायलात संताप प्रधानमंत्री नेतन्याहू म्हणटा हमासाक भोगचे पडटले अमेरिकेतूय संताप। पाकिस्तानाच्या कराची ड्रीम बाजार मॉलाची उक्तावणाच्या दिसात तोडफोड लूट विदेशात रावपी पाकिस्तानी बिझनेसमॅनान उबारिल्लो मॉल। आंध्र तेलंगणात उटंगार घोग्यांनी पावसाचे 28 बळी कितल्याशाच गावांनी मारली बुडटी मुख्यमंत्री म्हणटा राष्ट्रीय आपदा म्हूण करची घोशणा। वेंचणुकेक वळेरेंतली नांवां डिलीट केल्ल्याचो फटीचो आरोप करपाच्या केशीत अरविंद केजरीवाला आड मानहानीची केस रद्द करूंक दिल्ली हायकोर्टाचो न्हयकार। जम्मूच्या सुंजवान आर्मी तळाचेर भायल्यान फायरिंग आतंकवादी हल्ल्यात 1 जवान जखमी आतंकवाद्यांची सोद मोहीम जारी। युक्रेनाच्या मंत्रिमंडळाची बसका रशियात भितर मेरेन हल्ले करपाचो प्लान रशियाचे मिसायल हल्ले फेल करूंक युक्रेनियन विमानतळाचेर यंत्रणा सक्षम। शेअर बाजारात गाठलो नवो रेकॉर्ड हाय सेन्सेक्स 82,700 पार निफ्टी 25,297 अमेरिकेत फेड रेट कटाच्या अदमासाचेर पॉझिटिव्हिटी भारतात इम्पॅक्ट।